सर सावटे केसीन कितें तरी आतां न्यू केसीस रजिस्टर जाल्या म्हणून ऐकल्या सध्या कशें कितें कोण आम्ही पहिली एक केस रजिस्टर केल्ली तितून इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा आनी आमी काल आनी 2 केसी रजिस्टर केल्ली आसात एगेन्स्ट द एक्यूज आनी आमी मुखाल्ली आतां इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा खंयच्या अंडर केसी रजिस्टर केल्या तें एक डिफरंट सेक्शन लायिल्ले आसा आमी आनीक आमी त्या सेक्शना अंडर केसी बूक केल्ली आसा आनीक आमी सगळे एंगलान आमी तेजें इन्व्हेस्टिगेशन करतले विथ द हेल्प ऑफ सायंटिफीक एड आनीक सगळ्यांक इनवॉल्व करून आमी केस करता आनी म्हाजी एक हें रिक्वेस्ट अशें कोणी आसा जाल्यार आमकां आनी कोणी इन्फॉर्मेशन दिवचें आनी ती आमी कोणाचीच सिक्रेसी दवरून आमी हें करतले आनी आमकां आमी प्रायोरिटी हेजेर आमी इन्व्हेस्टिगेशन करतले आनी खंय येवपाक शकता केसीस पळया न्हू सद्याक पळया आमी 3 केसी केला न्हू आनी कोण येयले जाल्यार आमकां अशें बऱ्या पडटा सर अंडर पॉस्को एक्टाचेर इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा सगळी हेजे अंडर चालू आसा आमी करतले Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.